हाय गायज, गुड मॉर्निंग. माझी क्लिपिंग काढायची मुका चाय गेलो त्याने. भाजी पुरी बन्स आणि मिरसांग घाले. बाबा गे आयज कॉम्पिटिशन हा न्हू, डान्स प्रोग्राम हा, तो गेला. सो ह्या डिश शेअर करता तुमकां. घार तेन्ना मम्मा लायट ना, सो गडायंच करून आवाज येयलो म्हणून तेन चोयला ट्रक गेलो खंय आमगे वायर उडयलो. लायटीचो वायर तोडून गेले दिसता. आमगे वायर तुटलो खंय मेन पॉयंटार तुटलो. सो आयज लायट केन्ना येतो खबर ना. ते लायटमॅना आपोवपा जाय. लोक ते रोखडे येताय काय ना ते खबर ना. आनी ते रोखडे येतो म्हण आसूय ना, खोपून ना ते बेगीन येतो म्हण. रस्त्या वचोन चोवया कितें जालें तें. तो सकयल केदो ट्रक आलो बाबा स्कॉला पावयता तेन्ना सकयली ट्रॅफिक जाम केलोली. एकल्यान तापयलो तेका, हिंग कित्याक दवरला काय म्हूण ट्रक. गाडयो मागीर सगळी ब्लॉक जालोली. सो हिंगा कारनामा करून गेलो तो. आमकां वायफाय ना न्हू, प्रॉब्लम नेट ना मोबायलार घालून आसलोलो. तेंचे बघून कांय काम जावपा ना, नेट ना, लायट ना, नेट ना. आतां केन्ना येताय ते चोवया. ते आनी बेगीन येताय. गाडी येयल्या हीच मातशें. ती गाडी येयल्या, रोखडी येयली. देवा कृपेन देवान धाडली रोखडी. आनी हांव टेन्शनान आसलो कितें जाता कित्याक मोबायलार नेट ना न्हू, तेका लागोन. आनी बाब दोगांय न्हू, एकलो माशेन आनी व्हडलो बाब वयता तो धाकटो बाब आहा तेका धाडूना. तेका सांगलें हिंगा बस म्हूण. तेका मागीर धाडटली. म्हाका काम आहा न्हू तेका लागोन. आतां वयता पोत्तून तुमकां. आतां पयलीं बाजारां वचून येयल्या. मामी हांव आनी बाब गेलोलो. बाब कोण म्हणल्यार देना न्हू, देना आतां हाडूं वयता. माशेनाचो चेडो धाकटो तेगे मोबायला सिमा लागोन येयलोलो. सो तेका गोंयची सीम आहा तो एक्स्ट्रा म्हाका कडेन आहा तेका घायला. सो तेगे एप्पला फोन न्हू तो ती पिनूच ओपन जायना जाली आमचे कडेन हेजो आल्फिलेतीन जायना. सो तेका लागून तेका मोबायला शॉपार येयलो आनी थिंगा तेका सीम कार्ड ते गेले. मागीर एक्स्ट्रा सीम आहा तेका घायला आनी रिचार्ज केलें सोमतें आनी दिला. मागीर तो घरा या म्हणून लागलो. मागीर घरा येयलो तेका कित्याक माशेन आहा जाल्यार चोवपा. माशेन ती मातशी बिजी आहाय. मिसाची सगळी अरेंजमेंट बी करपा जाय न्हू. सो ती माशेन व्हडलो बाब आहा तो गेला. तेंगे फ्रेंड येयलेले तेंका व्हरपाक. आमी गेलोली नुस्तें हाडपा. बाबा टायमार वयतो आसलो आमी, बट नुस्तें हाडूं जाय म्हणून पयलीं वचून येयली. आतां हांव आनी डॅडी वयता बाबा हाडपा. आयचो डे शेअर करतलो. स्कॉलान तेंगे आयज सेलिब्रेशन केला. अरे बाबा एंजली इज देयर इनसाइड. गो. गाडी बायक जाली आमगेली आनी दुसरी कामां ते जाले. डॅडी येता ते घरा माशेना गे वचोन माशेना हाडपा तेंकां. आयजाचें आतां मेळटा तुमकां. आज जालें 6:30 पावणे 7 जाली. आतां वयता माशेना हाडपा. फोन मारलो तेका यो काय म्हणोन. माशेरान यो मागीर तेगे काम जावना खंय क्लिनिंगाचें बी सगलें. आनी तेंगे हाफ माडाचे तेंगे मातयें घर माड न्हू, मातयें घर तेंगे हाफ मातयें घर मोळ्ळें. सो तेंगे कुजीन आहा तें सगलें मोडलां. आख्खें गेलें तेंगे कुजीन. सो तेका आतां हाडूं वयतलें केदो तेका हांव मागीर वचोन येयलें. मागीर स्कुटरी कडेन क्लिपींग काडपाचें मोबायल काडल्यार स्कुटरीक आमगेली तांबडी स्कुटर आहा न्हू ती हांवें क्लिपींग काडलोलें.
ती हाडली आतां कारण 2 स्कूटर ह्या एक स्कूटर तांकां वयतली ती स्कूटर येयली आनी मागीर हांवें बाबा सांगलें लेडोना म्हणल्यार एन्सली सांगलें धाकटे बाबा माशनाचेर हांव येयले उपरांत तुका व्हरता म्हणून घरा म्हणल्यार तेंगे तो सकाळीं व्हरोन पावलो ताका मातशें येवंक ना आसलोलें ताका म्हणल्यार सगळीं घरा येवन हांव जेवण घेवन गेलें तेन्ना ताका उठयतालें हांव तो न्हिदेन सामको पडलोलो तेगे ते यूके टायमींग न्हू सो हांगाचो टायमींग ताका सकाळीं उठलो तो तेगे फ्रेंड्स येयला म्हणून सो ताका व्हरोन हांव जेवण दिवन येयलें आनी मागीर बायक व्हरोंक गेलें बायकीच्या पयलीं म्हाका आनी एक काम आहलें मायले सायडीच्यान सो ताका लागून हांव तिन्नाय गेलें दोनपाल गेलोलें तालिगांवच्या आनी काम आहलो सो तें केलें आनी आतां म्हणल्यार हांव म्हणलें मागीर काम करून येता बायक घेवन येता तांबडेली आनी मागीर तुका व्हरोन पावयता म्हणलें घरा सो ताका घरा वचपा जाय आहलो तेगे फ्रेंड्स बी थिंग न्हू सगलीं ते म्हणल्यार एडोन येयलो म्हणल्यार व्हडलो माशनाचेर व्हडलो येयलो ताका व्हरपाक ताका रावता म्हणून लागलें सगळे फ्रेंड्स व्हरोन येयलो हांवें जाल्यार बरें ते गेले आनी ते म्हणल्यार बाबा न्हिसयलो आमी या म्हणून सो हांव इतू टायर्ड जालें हांवें जाल्यार बाबा आमी वयची न्हू म्हणलें आनी बाबा म्हणून जेमंक लागलो सो बाबाकूय हांवें व्हरोना आनी आतां जाल्यार पावणेसाचो च्या बी पिली काल पॅटीस हाडलो ती तशी उरली कित्याक माशना सायडीच्यान उरली न्हू लेट येयली मागीर नावता कोता तुमची चिली पॅटिसां बी चूड हाडलोली हांवें सगळीं कोणें खावना म्हणल्यार माशना तेणी एक दोन खायली आनी मागीर हांवें हें हाडलोलें तांकां न्हू दोस बी हाडलोली सान्नां बी हाडलोली तेच खायलें दिसता म्हाका तेणी पॅटीस उरली सो आतां पॅटिसां हांवें आनी बाबा खायल्या बाबांनी अर्द खायला एक खायला आतां बाबा ना वयता 6:45 जाली आनी बाबागे होमवर्क बी करून काडलो हांवें आनी आतां वयता मागीर आमगेला शूट करूं नागलें आमगेलाचें सांगिलां 15 दीस मातशें ना ती 15 ते 20 दीस जाय आमगेली सो म्हाका तितू टायम मेळपा ना म्हण सांगिलां शूट बी करपाक प्लस म्हागे कामां आहाय आतां हांव आनी खंय गेलो थिंगा हाल्यार आतां म्हाका आनी खोल काम पडलां मारगांव सायडीच्यान काम पडलां पयर हांवें तुमकां सांगलें डॅडीक धाडलोलो हाडपा म्हणून सो डॅडीन हाडलोलें तें म्हाजें कितें काम आहा तें करून येयलोलो घेवन येयलोलो आतां तें आमी सबमीट केलें थिंगा तें म्हणलें सबमीट केलां तेन्ना ना अशें नाका दुसरे भाशेन जाय तुमी जाणा न्हू गव्हर्मेंटाचीं कामां कशीं आसता अशें नाका तशें जाय तेंगा सो तें आतां तुमकां म्हाका हाल्यार मारगांव काम आहा सो हांवें डॅडी म्हणलें तूं आनी वचनाका हांवूच वचोन येता आनी तेंकोडे क्लियरली क्वेश्चन्स कोत्ता म्हणल्यार कित्याक हाल्यार वसोंक जाय तें क्वेश्चनींग काम आनी ते मागीर तुमी जाणा न्हू ते प्रॉपर क्वेश्चन्स करीत जाल्यार ते प्रॉपर आन्सर बी कोन्ना म्हणून सो तेंचेर प्रेशर येयल्यारूच कोत्ता म्हणून आनी तेंचेर प्रेशर म्हणल्यार व्हिडियो बी काडीत जाल्यार ते मागीर बेजार जाता आनी काम करून दिता तुगेलें सो तेका म्हणल्यार हांव वयता हांव मागीर करून येता म्हणलें काम बाबा इस्कॉला पावयता म्हणलें आनी हांव वयता तूं मागीर राव म्हणलें तेंकां म्हाका व्हरो यो सो आतां टेंशन ना आतां 2 बायकी हाय न्हू सो तेंकां एक जाय जाल्यार तेंकां बायक घे म्हणलें हांवें आनी हाल्यार मारगांवचें काम आहा आनी आतां तेका बेगीन ना वयता नाजाल्यार न्हिदतलो की दोसन सांगता म्हाका मामा जेम येता खंय आपल्याक न्हांवय खंय सो आतां तेका सद्दां न्हू अशी जेम येता न्हू जाल्यार हांव सांगता मांक सांग जेम येता म्हणून आपूण तुका न्हांवयता म्हणून ह्या टायमाचेर आतां न्हिदो जाल्यार सांजे न्हिदपाक उस्ताक वतलो आनी मागीर इस्कॉला वचपाक उठपाक उस्ताक वतलो बट आयज न्हू हॅपिली बाब गेलो इस्कॉलाक कित्याक एडोन एन्सली आहलो न्हू आनी तेंगे डान्स आहलो न्हू सो आयज डान्स चोवपाक सगळीं येतली आ म्हणून सो टी शर्ट हाडलो ताका वायट तो नॅक व्हडलो जालो आसती म्हणलें बाबा तसो घाल म्हणलें एकूच दिसा घालतलो कितें जालें ताका हांवें सायज व्हरोन हाडलोलो न्हू सो एक व्हडली सायज येयलोली तेगेली आनी त्यो नॅका मातशें व्हडलो जालो मागीर बेतीन आहलो न्हू बेतीन आनी ते भायर सोरो लागलो तेगेले आसूं रे बाब म्हणलें इट्स ओके आयजूय एक दिसाक घाल म्हणलें सो घायल तेणें सो आतां म्हणल्यार तुमकां आयच्या डेयाची अपडेट दितलें आयज असो डे गेलो आनी आतां वयता न्हू आतां हांव कांय शूट करपा ना थिंगा केल्यार हेजे उपरांत घालतलें कितें शूट केलें जाल्यार भायल्यान बी कितें क्लिपींग बी काडलें जाल्यार हेजे उपरांत घालतलें ओके सो मोस्टली हांव हिंगा एंडींग घेता इफ तुमकां आयचो ब्लॉग कसो दिसलो बरो दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी मेळटा तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगाचेर 2 दिसांकूच ब्रेकअपार व्हिडियोज येता 2च दिसां ब्रेकअपाक तूं अशीं ब्रेकअपाचे व्हिडियोज चड दिसांचे येताय म्हणून नो ब्रेकअपाचेर फकत 2 दिसांचे ब्रेकअपाचेर येताय व्हिडियोज आनी चड व्हडले ब्रेकअपाचेर ना फकत 2 दीस ब्रेकअपाचेर आहा सो चुयता कशें कितें जाता क्लिपींग काडूं मेळटा कशें कितें तें हांव तुमकोडे शेअर करता ओके मेळटा तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगान टील देन बाय गायज इफ क्लिपींग काडल्यार तेजे उपरांत आसतलें आनी जे उपरांत कांय ना जाल्यार सगळें हांवें कांय क्लिपींग काडूं ना म्हणून ओके बाय गायज ब्रुनो काम्या ब्रुनो सी ब्रुनो हो ब्रुनो आमगे एन्सीचो फ्रेंड हे ब्रुनो एन्सीली येयलो म्हणून म्हाका सांगत आसा ब्रुनो यो रे ब्रुनो येयल्या माशेना व्हरो येयला तो आनी ब्रुनो भितर भोंवता तेजे बाराक भितर कुजना पावलो
तुमकां कुजना पावलो म्हणून कित कोता तो कुजना कोण हा हिंगा खूब मेमरीज हाय भरपूर ल्हान आसताले ते मेमरीज हिंगा आसताले आमी स्पेशली हांव आसतालें हिंगा भरपूर म्हाका चड बरो करतालो चड बरो